नमस्कार. पयले सुवातेर खरें म्हणशाल्या हांवें काल जेन्ना मॅसेज एक व्हायरल जाली ग्रुपांचेर ती मॅसेज हांवें वाचली आनी ती मॅसेज वाचल्या नंतर कळ्ळें की सांतिस्त्यो गांवाचेर एक मोठें संकट येवपाचें आसा. आनी हांव पळयता की सांतिस्त्यो आमचे गांवचे लोक सोदीत एकवटान हो गांव सांबाळपाक गेली कित्येक वर्सां जालीं झुजता. हांव अभिमानान सांगता खूब जाणांक की गोंयांत जर तुमकां गांवपण पळोवंक जाय, गोंयचें तर अस्तित्व म्हणटा आमी तें जर पळोवपाक जाय तुमी सांतिस्त्यो या हें हांव अभिमानान सांगता. कारण हांगा ही एकूच विलेज ह्या वाठारान हांव जी पळयता की ज्या विलेजीक तुमी सांबाळून दवरलेली आसा, पूण कोणाचो तरी दोळो ह्या विलेजीचेर आसा. हांवें लास्ट टायम हांगा वयर दोंगरार जो इश्यू जालो, म्हाका दिसता हांगा कोणी तरी तो इश्यू काडलो, त्या वेळार म्हाका कोणी तरी सांगलें की असो इश्यू जावपाचो आसा. म्हाका कोणी आपोवनासलो, पूण हांव मुद्दाम येयलो कारण गांवची शांतिकाय ही म्हत्वाची. आमची हांगा कॉम्युनल हार्मनी जी आमी गेली कित्येक वर्सां राखून दवरलेली आसा ती तशीच उरप ही म्हत्वाची म्हणून हांव मुद्दाम येयलो आनी लोकां बरोबर रावलो. तसोच आज सुद्दां म्हाका दिसता कोणी म्हाका आपोवना. ज्या वेळार म्हाका हो न्यूज पावलो त्या वेळार आमी खूब वेळार म्हणटा की आमी मतां मागपाक येता. हांव जरी आज राजकारणी म्हणून येवना, हांव राजकारणी म्हणून येवना, पॉलिटिशियन म्हणून जो येवना, एक गोंयकार म्हणून येयला. जरी ज्या क्षेत्रान आमी आसा त्या वेळार आमी लोकांचे घरांनी वयता मतां मागपाक, त्या वेळार आमी वचप, त्या वेळार आमकां कोण आपयना मतां मागपाक यो म्हणून, पूण आमी वयता. पूण तशेंच आज आमकां जर कोणी आपोवना तरी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्या वेळार कळ्ळें की आमच्या गांवचेर संकट येता त्या वेळार आमी लोकां बरोबर वचून रावप आनी तांकां तेंको दिवप हें अत्यंत म्हत्वाचें. हांव गेली कित्येक वर्सां जालीं पळयता की म्हाका दिसता ह्या गांवचो डेव्हलपमेंट जो आसता तो एक सिस्टमान जाता. गांवची विलेज पंचायत आज खरें म्हणचे जाल्यार दोनूच पंच मेंबर आहा. खरें म्हणचे जाल्यार गांवचेर ज्या वेळार संकट येता पयले मनीस भायर सरोंक जाय ते म्हणटा ते पंच मेंबर, पूण हांगा दोगूच जाण दिसता. तुमी विचार करा कितें चल्लां तें. त्या खातीर एक गांवचो डेव्हलपमेंट जातना आमी कोणी तरी उल्लेख केलो की 2021 रिजनल प्लॅन तो गांवांत धाडप आसता. ते गांवच्या लोकांचे सजेशन घेवप आसता. बेश्टेच उगीच तुमी 10 मीटर 11 मीटर रोडचे गरजूच ना. हांगा 10-11 मीटर रोड जर जाले लोकांची घरां वयतलीं. आनी हांगा म्हाका दिसता हो उद्देश सरकाराचो जो कोणाचें तरी षडयंत्र आसा हांगा मोठे मोठे प्रकल्प हाडपाक. कारण हो सोबीत सुंदर गांव जशें खूब जाणांनी हांगा उल्लेख केलो की हांगा जो काही वाठार आसा तो सी फेसिंग आहा, पूण कोणाचो तरी दोळो आसतलो. म्हणून म्हाका दिसता आज जरी आमी हांगा थोड्याच प्रमाणान जमल्या, म्हाका दिसता की आमी हो जसो खूब कडेन आज गोंयचें अस्तित्व काबार करपाक हो सरकार फुडें सरलेलो आसा. आज आमी पळयता की थोडेच उरला गोंय आमचें, थोडेच. आज सिटी काबार जाल्ली आसा म्हणून हो सरकार गांवा पर्यंत वचपाचो प्रयत्न करता. आमी करमळे तो प्रकल्प पळयलो, चिमला प्रकल्प पळयलो, आज सांतिस्त्यो गरजूच ना हांगा. आमी सुशागाद आसा हांगा. आमचे जे हांगा रोड आहा 4 मीटर ते पुरो आमकां. ते आमी लोक ठरयतले, आमचे सांतिस्त्योकार ठरयतले की आमकां हांगा कितें जाय आनी कितें नाका तें. सो त्या खातीर कोण तर कॉन्स्पिरसी करता की आमची गांवची हांगा हो रोड वायडनींग करून जर गांव तर पाड घालपाची जर कोण तर कॉन्स्पिरसी करता ताका आमी ठामपणे विरोध करचो पडटलो. आनी हांव सांगता की तुमी म्हाका केद्या वेळार आपया, हांव तुमच्या बरोबर आसतलो, पूण एक सिस्टमान काम करया. आमी एकूच उद्देश दवरया की आमचो एकमेव उद्देश की फोकस की गांव साल्वार करया. आमच्या मदीं काही डिफरन्सीस आसतले, कारण घरान सुद्दां डिफरन्सीस आसता ती गांवांत आसतलेच, पूण ते कुशीक दवरून आमी ज्या इतकी वर्सां सांतिस्त्योकार एके कडेन येवन झगडटा तशेंच आमकां झगडचें पडटलें. आनी ही लास्ट लढाई आहा. जशें खूब जाणांनी म्हटलें की हेज्यान फुडें जर आमी एकठांय जर आज जर येयना आनी तर गांव सांबाळना हो गांव आमच्या हातींच्यान वयतलो, जशे गोंयचे खूब गांव गेल्ले आसा. त्या खातीर तुमचे कडेन मागता की आमी एकवटान फुडें या. हांव तुमच्या बरोबर आसा. कितें कायदेशीर जर सपोज म्हजो तुमकां सहकार्य जाय, म्हाज्या परीन जर कितें करपाक जाय तुमी केद्या वेळार म्हाका उलो मारा, हांव तुमच्या बरोबर आसतलो. हें मुद्दाम सांगपाक हांव तुमचे कडेन आयिल्लो आसा. आनी म्हाका तुमी खरेंच हांगा सगळे सांतिस्त्योकार, म्हाका दिसता हांव आनी संजय सांतिस्त्योच्या भायल्यान येयल्या, पूण म्हाका हो म्हाजोच गांव कसो दिसता. कारण हांव खूब वेळा गेली 20-22 वर्सां ह्या गांवांत येता. हांव ही गांवची सुंदरकाय, गांवची सोबीतकाय एकसारपण हांवें लागच्यान पळयलां. म्हणून सुद्दां हांगा एक येवपाक सुद्दां उमेद दिसता. त्या खातीर हो गांव टिकोवपाक आमी सगळे जशे आज एकठांय येयल्ले आसा ते संपूर्ण गांवचे लोक येवचे पडटले. कारण हेज्यान पयलीं आमी पळयलां ह्या रोडाचे तशे प्रपोजल खूब वर्सां पयलीं आसले, पूण लोकांनी त्या वेळार विरोध केलो म्हणून तें उरलें. पूण आज परत एकदां कोणी तरी
ते करपाचो प्रयत्न चालू केल्लो आसा. त्या खातीर सगळ्यांनी शुटूक रावया आमी, कारण हो सरकाराचेर अजिबात विश्वास ना. हो सरकार फाटल्या दारांच्यान केन्ना सुरो कोणाच्या फाटीन घालीत हो नेम ना. त्या खातीर सांतिस्थ्यकारांक सांगता की तुमी अलर्ट रावा आनी एक जी गोष्ट करपाक जाय कायदेशीर बाजू जर फाल्यां एज्युडिशन करपाक जाय तेवूय करपाचें आमी थारावया आनी सगळे एकी कडेन रावन हो गांव सांबाळया अशें तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन हात जोडून विनंती करता. आज आमच्या सांतिस्थ्य गांवांत आमी सगळे एक गांवकार म्हणून उबे आसा. जाल्यार तुमी एक राजकारणी म्हणून सर पार्ट ऑफ ऑपोजिशन काँग्रेस आसा तेंचे तुमी मेंबर आसा तेन्ना म्हाजी हे गांवच्या वतीन आनी संपूर्ण गोंयच्या वतीन हांव एक भायल्यान येयला, कित्याक म्हाका दिसतालें हांव सांतिस्थ्यचो न्हू पूण एज ए गोंयकार म्हणून आयज जें चल्लां त्या पूर्व संदेक आयज 11 तारीख आनी फाल्यां 12 तारखेच्यान एसेंब्ली चालू जाता. म्हाजी सगळ्या गोंयच्या वतीन आनी ह्या सांतिस्थ्यकारांच्या वतीन एक तुजे कडेन रिक्वेस्ट आसा, तुमच्या पार्टीक एक तुमी रिक्वेस्ट करची की हो विशय जो आसा, कित्याक कारांबोलीकार ते चिंबोलकार ते बोमकार हे सांतिस्थ्यकार म्हणटा आनी खंय ते सायडीन पेडण्या सायडीन जे लोक रस्त्यार येयल्या ते आमी केन्नाच पळोवंक नासले. हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. आमचे गांव जे आमच्या गोंयान आमी सुशेगाद आसले त्या गोंयकारांक सुशेगाद आसुनी सुशेगाद रावानी हो विशय असेंब्लीन काडपा खातीर हांव तुजे कडेन एक रिक्वेस्ट करता. 0 वराक जाय केन्नाय आमी गोंयकार ओगी रावचे ना, गोंयकार एकवटलेले आसा आनी हे जर थांबयतले जाल्यार ह्या सरकाराक आमकां विधानसभेन आतां असेंब्लीन उत्तर दिवचें पडटलें. हे जे आमचे गांव काबार करूंक उठल्या ते खंय तरी स्टॉप जातले. एड करता की जशें संजयान एक इम्पॉर्टंट इशू काडलो की इवन आमकां जाय सपोज इन केस सगळ्या गांवकारांक दिसता की आमी एक आमचे हो विशय एलओपी पर्यंत पावपाक जाय, कारण एसेंब्लीन कोण उलोवंक शकता, जे आमदार आसा पळय तेच उलोवंक शकता. आनी आमचो काँग्रेस पक्षाचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव तुमी पळयला की सोदीत आवाज उठयता, सगळे कडेन आवाज उठयता, जे चलना गोंयान त्याच्या विरोधान आवाज उठयता. सपोज तुमकां दिसता की ताका एक रिप्रेझेंटेशन दिवया आमी जाल्यार ते तुमी थरया आनी म्हाका सांगा. मागीर हांव ताजो अपॉयंटमेंट घेता, म्हणजे ताका सांगता आमी अमक्या टायमार येतले, आमचे एक मेमोरंडम आमी तुमकां दितले सांतिस्थ्योचे विलेजी तर्फे की अशें हांगा चल्लां ते बंद जावपाक जाय. त्या खातीर आमी ताका मेमोरंडम दिवपाचें काय ना दिवपाचें ते तुमी थरया आनी म्हाका सांगा, त्या प्रमाणे आमी ताजे कडेन उलयता आनी ताजो अपॉयंटमेंट घेता.